फाटल्या कांय दिसा सावन काँग्रेसीत सारखे नाशिल्ल्याचे चित्र सामकार आयला। अमित पाटकराक अध्यक्ष पदावयल्यान देंवन गिरीश चोडणकराक परतून अध्यक्ष केल्ल्यान काँग्रेसीच्या कांय कार्यकर्त्यां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या। काँग्रेसीत 2 गट जाल्ल्याची आरती परती चर्चा सुरू आसा। होच विशय जाग्यार घालपाक काँग्रेसीचे केंद्रीय फुडारी के.सी. वेणुगोपाल गोंयांत आयल्यात। तांच्यांनी गोंय काँग्रेसीच्या फुडाऱ्या बरोबर हे विशीं चर्चा केली। हातूंत गिरीश चोडणकार, फ्रांसिस्को सार्दिना, कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस आनी अमित पाटकार आनी हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले। ह्या भेटीत सध्याच्या राजकीय परिस्थिती विशीं तशेंच आपल्या पदावयल्यान कित्याक काडलो हे विशीं चर्चा जाल्ल्याचें अमित पाटकरान सांगलें। ते आयिल्ले गोंयांत टेक अ रिव्ह्यू. आय हॅव एक्सप्रेस्ड इट व्हॉटएवर इज देयर द करंट पॉलिटिकल सिनारिओ. लास्ट 4 वर्साचे जे काम गोंयांत जालें, लायक हाव वी बिल्ड अवर केडर, द ग्रासरूट वर्कर, हाव ही वॉज गिवन एन इम्पॉर्टन्स, हाव we were promoted in local body election also. We saw that we promoted our grassroots cadre and also all these things I have put before him. आणि गेल्या 4 वर्सांत ते फर्स्ट टाइम रिव्ह्यू घेवपा आयल्या. सो इन डिटेल आय हॅव टोल्ड देम की वॉट इज द करंट सिनारिओ. पण किती राग बी किती दाखयला तुवें पार्टीक? तुका काडलो काय सांगनासतना काडले अशें? हांवें तुका सांगिल्लें जें जाला कशा पद्दतीन जाला की हांव ताच्या मुखार मांडलां. ते उलयलो तूं? ऑफकोर्स न्ही रे, उलोवपाकूच जाय न्ही. उलयनासतना कशें जातलें? डेमोक्रेटीक पार्टी. So you are upset that what the Congress have done with you? हांवें कितें सांगपाचें तें सांगलां. दुसरे वटेन काँग्रेसी मदीं फूट पडोंक नाशिल्ल्याचो दावो काँग्रेसीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकार हांणी केलो. पक्ष एकठांय येवन काम करीत आशिल्ल्याचें ताणें स्पश्ट केलें. तशेंच नव्यान स्थापन जाल्ल्या गोवा काँग्रेस पक्षा बरोबर खंयच्याच वांगड्याचो संबंद नाशिल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलें. मिडिया अननेसेसरी हें करताली स्प्लीट आनी कितें नाका आशिल्लें. बीजेपी नॅरेटिव्ह सेट करता समथींग स्प्लीट वेरी स्प्लीट ऑल द लिडर्स आर मेट. सो म्हाका खबर ना मिडियाक थोडी मिडियाक स्प्लीट म्हणटा तें खंयच्यान दिसलें तें पार्टीन रजिस्टर कोण केल्या तितून काय काँग्रेसचो कोण ना. आता बीजेपी स्प्लीट म्हणटा सगळे स्प्लीट म्हणटा कमी दिसता. सो आयज सगळें तुमचं टायमींग आयज सगळ्यांक 1-to-1 टायमींग दिला. ते ओन्ली मेन लिडर्सांक दिला. मेन पीसीसी ऑफिसर्स, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स आनी फ्रंटल हेड्स. मजगतीं खंयच्याच राजकीय पक्षात 100% एकवट आसता अशें ना. कांय मतभेद आसताच, मात ते मतभेद चर्चा करूनच सुटावे करूं येता अशें आदले खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनाचें म्हणणें. आमी काँग्रेसमॅन आनी आमी काँग्रेस स्ट्रेंथ करपाक जाय आनी 27 आमी जिखपाक प्रयत्न करपाक जाय आनी आमी तरी सगळ्यांनी प्रयत्न केलो. जरूर काँग्रेस जिखता. So all are together in Congress because we have seen lot of leaders are upset. The Congress or some other party, 100% all can never be together. There are some differences. First they will, in course of time, they will shed their difference, they will come together. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.